मुळगाव गावचे ग्रामदेवीचे देऊळ ह्या सरकारान लिदान घातलेले आहा, पंचायत लिदान घातलेली आहा, शाळेओ लिदान घातलेले आहा, घरां लिदान घातलेली आहा, हेर खुबशीं देवळां लिदान घातलेली आसा. हे सगळे लीद तेंच्यांनी घातला, इसी दिला आनी मायन चलोवपाक वेदांताक दिला. किती मायन चालू जायत आनी तुमी ज्या तरेन ती चालू करपाक सोदता गांवाक धोको आसा. दनपारां डेप्युटी कलेक्टर मुळगांवान वेदांताच्या मायनिंग सायट विजिटाचेर येयलो. तांकां आमी प्रॅक्टिकली व्हरोन दाखयलेले आहा कितें परिस्थिती जाल्लेली आसा ती. आमी हे फाटल्या 3 वर्सांच्यान मायनिंग स्टार्ट जावच्या पयलीं पब्लीक हियरींग जावच्या पयलीं प्रत्येक फावटी आमी हेच सांगीत आसा की ती मायन चालू जायत आनी तुमी ज्या तरेन ती चालू करपाक सोदता गांवाक धोको आसा. परत एकदां सांगता हांव तुमकां सगळ्यांक कळपाक जाय म्हणून, मुळगाव गांवचे ग्रामदेवीचे देऊळ ह्या सरकारान लिदान घातलेले आहा, पंचायत लिदान घातलेली आहा, शाळेओ लिदान घातलेले आहा, घरां लिदान घातलेली आहा, हेर खुबशीं देवळां लिदान घातलेली आसा. हे सगळे लीद तेंच्यांनी घातला, इसी दिला आनी मायन चलोवपाक वेदांताक दिला. त्यांच्या पक्षाक, यांच्या मंत्र्याक, स्वता सीएमाक, मुख्यमंत्र्यांक वेदांता कडल्यान बेगा पावता म्हणून तो गांवच्या गांवांक फोंडान घालपाक उठला. हे आमी कशेंच खोपोवन घेवचेले ना. आमी आमच्या आमदाराकूय कितें सांगपाक जाय ते सांगलेले आहा. ते आसलेले आतां डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान मिटिंगेन डेप्युटी कलेक्टराकूय सांगलेले आसा. ते आमकां सांगता बफर झोन खंय, गांवचो जे निमाणें घर आसा थंयसरल्यार 50 मीटर सोडून ते जाय तशें मायनिंग करतले खंय. आनी हो अख्खे गांवचे 2 वाडे काडला आनी मायनिंग लिदान घालून थंयला. रातचे जाल्यार रातचे तेंची मायनिंग चालू आसता. सांगलेले कशेंच आयकना. आमची तळी जाल्यार तळी थंयसर सेटलिंग पॉयंट म्हणून वापरता. देवळाक थंयसर अक्षरशः तेंच्यांनी वाट लावन उडयलेली आहा धुल्लान बीन. हे फक्त ही सरकार जी आसा ह्या लोकांक फोंडान घालून आपूण थंयसर बॅगां घेवपाक पेटलेली आसा म्हणून गोंयची आयज ही दुर्दशा जाल्लेली आहा. पूण गोंयकार हेच्या फुडें सहन करून घेवचलो ना. तांकां आमी पावलेले आहा, तांकां हे आमी सांगलेले आहा, तांकां मेसेज पावलेली आहा. खूप सहन केले. आयज डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मिटींग आसली. आमी 3 दीस जाले, तुमकां खबर आसतलें, 3 दीस जाले आमी मायन बंद दवरलेली आसा. आनी त्या कारणान आयज डेप्युटी कलेक्टरान लेटर काडलेलें पंचायतीक की आयज 3:30 मिटींग म्हणून. मिटिंगे प्रमाणे आमी आयज सगळे जाण गांवचे लोक येयल्ले आसा. आनी मिटिंगेन आमचे 2 जेन्युइन प्रश्न आसले. एक म्हणजे 2021 प्रमाणे जो बफर झोन मार्क केला त्या प्रमाणे मायनीन रावचे, आणि दुसरे म्हणजे नायट शिफ्ट जी आहा ती कायमची बंद करची. हे आमचे 2 प्रश्न आसले. बाकीचे जे प्रश्न आसले ते सेकंडरी आमी दवरलेले आसा. पण हे 2 प्रश्न ह्या प्रश्नाचेर आमी गांवा मार्फत ठाम आसा. जर हे बफर झोना प्रमाणे 21च्या आराखड्या प्रमाणे बफर झोन जर मार्क जायना जाल्यार आमकां ही मायन नाका. दुसरे नायट शिफ्ट जर बंद जायना जाल्यार आमकां ही जो करिना जाल्यार आमकां ही मायन नाका. हे आमच्या सगळ्यांनी सांगलेले आसा. डेप्युटी कलेक्टराक आमी आमचे तेंच्यांनी जे 50 मीटर म्हटले ते आमी एग्री ना त्या 50 मीटराचेर. कित्याक जर तुमकां पळोवपाक जाल्यार तुमी मुळगांवान येवन पळया. मुळगांव जी आसा ही मायन जी स्लोपी एरिया आसा आनी मायन वयर चालू आसा आनी सकयल सगळी जवळ जवळ 230 घरां आसा. भितर देवळां आसा, पंचायत घर आसा. सगळे आमचे जे गांवची जी मांडणी देवस्थानाची आहा ती सगळी त्या जाग्यान आसा. आनी हे जर आतां 50 मिटराचेर जर बफर झोन मार्क करपाक येयले जाल्यार आमकां आमचो तेचो विरोध आसा. कित्याक जर 50 मिटराचे आतांचे 500 मिटराचे भायर आसतना आमकां इतलो त्रास जाता. जर ते 50 मिटराचेर फाल्यां सकाळी येयले जाल्यार आमच्या गांवांक कितलो त्रास जातलो. म्हणून आमी सगळ्यांनी ठरयल्ले आसा तुमकां जर मायन चलोवपाचें आहा जर जाल्यार 2021 आराखड्या प्रमाणे जो बफर झोन मार्क केल्लो आहा त्या तेजेर तुमी ठाम रावा, ना जाल्यार मायन बंद करा. आनी आमी आतां कलेक्टराक आमदाराच्या फुड्यानूय सांगलेले आसा ह्यो ज्यो आमची जर मागण्यो मान्य जायना तो पर्यंत मुळगांवान म्हणटा ती मायनिंग एक्टिविटीज बंद आसतली. हे आमी सगळ्यांनी ठरयल्ले आसा. आमचं गाव आमचं